शॉकिंग न्यूज म्हणटा ती आज राती मेळ्ळी. डॉक्टर केतन भाटिका हे यांचे आकस्मिक निधन. ताचे खंय तरी सरप थांबून जालें. इट्स व्हेरी शॉकिंग फॉर एवरी वन. आणि वी कांट एक्सप्रेस एनीथिंग ऑन दॅट बिकॉज धपक्या एक मोठी पोरकी निर्माण जाली फोंड्या भितर. कारण तो भुरगो असो की रात दीस ताणें स्वता खातीर कांय करूं ना, लोकां खातीर झट्टालो. कोण हॉस्पिटलां व्हरप, कोणा संकटा पडल्या, कोणाक हें आसा, लोकां खातीर झट्टालो. आनी समाज आनी मेडिकल हातूंत ते लोकां खातीर खूब काम केलां. आपली हेल्थाची काळजी न घेता ताणें काम केलां. आनी त्या खातीर त्याचें नांव हें फोंड्यांत सदांच आसतालें. आमचे बरोबर आशिल्लो, राजकारणात येवपाक आमची साथ घेवन आयला. आनी आमकांय दिसतालो तो फुडें सरचो आनी काम करचो. एक तेजें आयडी हॉस्पिटल एक मोठें स्वप्न आशिल्लें. हांव मागता सरकारा कडेन तें स्वप्न तरी ताचें पूर्ण करचें. रवीचें आशिल्लें, रवी बाबाचें आशिल्लें. आनी तांची सदांच ओड आशिल्ली फोंडेच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल. ते आतां निश्चितूच सरकार प्रयत्न करतलो. फाटल्या इलेक्शनां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की तो सगळें आमी करतले म्हणून. ते ह्या निवडणुकी परिस्थिती ते पूर्ण जावचें. फोंड्यांत आव्हान करता हांव लोकांक की तेच्या दुखांत आमी सहभागी आसाच. तेच्या आत्म्याक शांती लाभो. कुटुंबाकूय आमची जाता तो पर्यंत धीर दिवपाक जाय. हे सगळें आसतना ते कार्यकर्ते आनी जे कोण तेचे आसा तांकांय बी एक धीर जाय. कितें तो धीर आमी निश्चितूच दिवपाचो प्रत्येका प्रयत्न करतले. तुम्ही पळयतात GNH.